हालेलुया ख्रिस्मोरनांतलो जीवन जाला संसारार प्रकाश फंकला पळय मोगाचनो रोमाकारांचे पत्रावस्वर चवथी वळ आयच्या वचपांत आमी आयकलें बापाचे महिमे भरीत सक्तेन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला निमानो शुक्रार जावन आसलो मनशांचो त्या दिसा मनशांनी कितेंय करियेत आनी तांणी वा मनशांनी जेजूक कुरसायलो पण आयचो दीस देवाचो हातूं मनशांक जागो ना हातूं आसा देवाक मात्र आनी मनशान जेजूक कुरसायलो जिवेशी मारलो तें खरें पूण देवान ताका जिवंत उठयलो देखून आज आमी हें गीत गायता हालेलुया म्हणून जेजूचें जिवनपण परगडता देखून हांव मोठव्यान आज नियाळ ह्या नियाळाक आमचो संदेश जावन आसा पुनर्जिवन जेजूची जिवी परजा आमी जावया पुनर्जिवन जेजूची जिवी परजा बरे येणाऱ्यांनी मनशा जिवीत 3 तोटांक सरी केला 3 गार्डन्स पयलें ते म्हणटात पयलें गार्डन पयलें थॉट आमच्या जिवितांत आसा गार्डन ऑफ ईडन भुमी वैकुट थंय सूख आसलें पूण तें दुखांत बदलता पाताक आनी अविधेयपण थंयसर दिसून येता आमच्या जिवितांत पाताक आसा अविधेयपण आसा आनी दुसरें थॉट ते म्हणटात गेसेमनी गार्डन ऑफ गेसेमनी थंयसर आमी पळयता कश्ट आनी संकश्ट आनी ते सगळे आखेर जातात मरणांत खुर्सार आमकां आमच्या जिवितांत मरण आसा आनी तिसरें थॉट ते म्हणटात गार्डन ऑफ रेजरेक्शन पुनर्जिवनपणाचें थॉट आनी हें थॉट ह्या दोनी थॉटांक अर्थ दिता म्हणजे पुनर्जिवन जेजू मोरणाचेर आनी पातकाचेर जैत वेल्लो आमकांय मोरणाचेर आनी पातकाचेर जैत दिता देखून आयचो संदेश पुनर्जिवन जेजूची जिवी परजा आमी जावया सांबावलो अशें बरयता कोरिंथीकांच्या पयल्या पत्रांत 15:14 वळ बोव पुरबायचें उतर जर क्रिस्त जिवंत जावंक ना तर आमी पातयेवचें व्यर्थ आमचो भावार्थी व्यर्थ आनी आमी आनीकी पातकांतच आसा आनी आमची गत सगळां प्रास पास्ट जाता पूण मोगाळ भवन भयण आमी जाणा जेजू जिवंत जाला आनी ताच्या जिवंतपणान आमकांय वांटो आसा देखून ह्या पुनर्जिवन जेजूची जिवी परजा आमी जावची कशें आयच्या पयल्या ह्या रोमाकाराच्या पत्रांत आमी आयकल्लें आनी एक उतर रोमन्स 6:8 आमी क्रिस्ता सांगाता मेल्या जाल्यार तशेंच क्रिस्ता सवें जियोंकी पावतल्या म्हणून आमी सतमंता क्रिस्ता सांगाता आमी मेल्यार क्रिस्ता सांगाता आमी जियेतल्या देखून हांव ह्या नियाळ्यांत 3 संगती दवरता 3 पॉयंट्स पुनर्जिवन जेजूची जिवी परजा आमी कशी जावयेत पयलो विशय जावन आसा पुनर्जिवन जेजूची जिवी परजा जावंक आमी खरें भावार्थी जिवीत जिये जाय ट्रू लायफ ऑफ फेथ कित्याक पापा बेनेडिक्टूस 16 भावार्थाचें वर्स दिल्लो आनी तें 10 वर्स दिता आसतना भावार्थाचो दारवट ताणें म्हळें आज क्रिस्तवांनी सामाजीक राजकीय सांस्कृतीक वा हेर क्षेत्रांनी मस्त प्रगती जोडल्या आनी सबार जाणां ह्या वरवीं चिंतात भावार्थान घट्ट आसात म्हणून आनी तो म्हणटा सारकें सांगचें जाल्यार ते आमी उक्त्यान तिरस्कार करीजे आनी तो मुखार बरयता प्रस्तुत काळार भावार्थी जिविताक फूट आयल्या येर आयल्या देखून आज आमी पुनर्जिवन जेजूचे जिवनपण आचरण करची आमचो भावार्थ जिवाळ करी जाय आनी खरो भावार्थ वा खरें भावार्थी जिवीत आमचें जाय जाय तर जेजून पातकाचेर जैत वेलें तर आमी जेजू बराबर
पातकाचेर जैत वरिजे प्रत्येक तरान भावार्था विरोध पातकां पवित्र सभा आमकां शिकयता. भावार्था विरोध 6 पातकां आसात. There are 6 sins against faith. ती जावन आसात. मोठ्यान हांव सांगता, एक दुभाव पयस करचें, दुसरें नापातयेनी नॉट बिलिव्हिंग, तिसरें विंगड करचें, आमी इगर्ज मतेचे वांटे पांटे करचें, मागीर चवथें सूख शिकोवन, हाका आमी म्हणटा हेरेजी, आनी पांचवें शेळेपण, भावार्थांत आमी शेळमोडे जावचे, आनी सवें हे आनीकी व्हडलें भावार्था विरोध पाताक तटस्थपण, इंडिफरन्स. देखून असलीं पातकां आमी पयस करचें. ह्या पातकांक आमी मोरचें आनी पुनर्जीवन जेजू थंय आमी जिवंत जावचे. एक जिवो भावार्थ आमचो जालो जाल्यार खंडीत पुनर्जीवन जेजूची आमी जिवी परजा जाता. नाजाल्यार आमी फोंडांतच सासले बरी जाता. जेजू फोंडांत ना, जेजू उठला. देखून आमी फोंडांत आसनाय वयर येयचे, आमी जेजू सवें एक नवें जिवी परजा आमी जावया. दुसरो विशय जावन आसा, आमी एक बरवोशेचें जिवीत जियोवचें, लायफ ऑफ होप. बरवोसो कित्याक जेजून मरणाचेर जैत वेलां आनी जेजू सवें जियेतना तोय आमकां मरणाचेर जैत दिता. जेजून म्हणलें जो सुवांजलावस्वर 16:30-3 संवसारांत तुमकां कंत बेजारे आसाच. आतां म्हळ्या कोरोना येदोळी वसोना, जायत्यांक आजकाल मिसानांत, कितले कश्ट कामानांत, जायते कश्टां वयर कश्ट. जेजून म्हळें कंत बेजारे आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. आनी जो आमच्या पयल्या पदनावस्वर 5:34 आमी वाचल्यार देवाचे भुरगे संवसाराचेर जैत व्हरता. संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ. तर जेजू सवें आमी एक बरवोशेचें जिवीत जियेवेत. बरवोसो सांडचे न्ही, कश्ट आसात, कश्टान आमकां भें दिसता, तें सहज. आमी मनशां सैमाची, पूण आमी जेजू सवें जियेत आसतना जेजू आमकां बरवोसो दिता. आमी निराश जावन कंगाल जावन तशेंच जियेल्यार आमी फोंडांतच आसता. देखून आमी फोंडांत आसचें न्हय. फोंडांत हांव वयर येयचें, तर जेजू आमकां वयर हाडटा म्हूण पातयेवन आमी मागया. आज ह्या बलिदानान मागया. भोव पवित्र रात, भोव पवित्र रीत आमच्या भावार्थाचें व्हडतें सत पुनर्जीवनपण आमच्या भावार्थाक वा आमच्या जिविताक अर्थ दिता. सुम्याचें पुनर्जीवनपण. देखून आमी बरवोशेचें जिवीत जियोवचें. आनी निमाणें तिसरो विशय, लायफ ऑफ फेथ, लायफ ऑफ होप, आनी तिसरें एक धैर्याचें आनी सताचें जिवीत जियोवचें. देखून मोगाळ भवनां आनी भयणीनो, आयची परिगत आमी पळोवया. आज ह्या खरगा निमतीं जायतीं जाणां भियेल्यांत मात्र न्ही, आज ह्या संवसारांत कितें आसा आज मात न्ही, आदीं आसलें, पूण आतां कोरोना आयला. आतां आमी एक सांगणी आसा कोंकणींत अशें आसा, बोळ आसले आपली दाळ शिजयतात म्हणून. तें आमी पळयता. बोळ आसले आपली दाळ शिजयतात. अनीत सडल्या, अन्याय सडला, शोशण जाता, ह्या खरगा वेळारय जाता, जायते कडेन जाता, समाजेन जाता, आमच्या राष्ट्रांनी जाता, आमच्या कुटुंबांनी जाता, जावंक पुरो. देखून आज सत आसलें फोट करतात, फोट आसलें सत करतात, पूण आमी जेजूची पाटलाव धरा. संवसारी रिती प्रकार जियेल्यार जायना. संवसारी रितीन संवसारांत अशें आसा. देखून रोमाकारां बरयल्लें पत्रावस्वर 12 दुसरी ओळ सांत पावल म्हणटा, संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. तुमची मोना नवी जावं, तुमच्या जिणयेचें रुपांतर जावं, तोवळ देवा कितें मांडटा, कितें बरें म्हूण तुमकां कळटलें, तुमी सोदून काडूंक पावतात. देखून आमी संवसारी रिती प्रकार न्हय, भियान न्हय, पूण धैर्यान आनी सता नितीन तें देवाचें रास म्हळ्यार कालें. रोमाकारांचें पत्रावस्वर 14:17 ओळ. देवाचें रास म्हळ्यार नीत, समाधान, पवित्रत्व दिता तो संतोष. देखून नितीन, शांती, समाधान, सतान, धैर्यान जियोवचें, हें पुनर्जीवन जेजू सवें जियोवचें एक नवें जिवीत. आमी एक जिवी परजा जावन जियोवचें.
देखून 3 विशय हांवें आज तुमच्या नियाळाक दवरले आनी असलें जिवीत आमचें जावं म्हणून आमी मागया. सांत आगोस्तीन म्हणटालो आमी पास्काची परजा. वी आर इस्टर पीपल. हालेलुया आमचें गायन. देखून आमी हे बरी जियोन जेजू थंय आमचें जिवीत बावडतेचें बरवशेचें धैर्याचें जावं म्हणून आमी आज प्रत्येक तरान ह्या बलिदानान मागया. आमचे खातीर मात्र न्ही सगळ्यां खातीर आमी मागया. तोच पुनर्जीवन जेजू आमकां जाय अशी कृपा दिवं. आमेन.